नमस्कार, माझे नाव सोमराव, जनरल सेक्रेटरी ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी. सो आमचे जे यूथ जे आसा, आजचे यूथ जे आसा ते लिपून बसलेले पार्टीचे इश्यूज मुखार काडपाक शकना, ते आमी एज एन इश्यूज घेवन एज एन यूथ आयज आमी सर विजय सरा कडेन आयिल्ले की ते आमचे इश्यूज जे आसा ते पुट अप जावन दी एसेंब्लीक आनी ते मातशे इश्यूजाचें सोल्युशन बेगीनच्या बेगीन मेळूं म्हणून आमकां. कसलो इश्यूज आशिल्लो? खुबश्या कॉलेजींनी आतां रिवॅल्युएशन हो इश्यूज आसा, तो एक आमकां सॉल्व जाल्लो जाय. एक्सटेंशन ऑफ बालरथ खुबश्या कॉलेजींनी लायक एग्जाम्पल इज युनिव्हर्सिटीन ईच एंड एवरी तालुकान एकूय बस ना. सो आमकां ईच एंड एवरी तालुकान बसीस जाय टू गो टू युनिव्हर्सिटी. स्टुडंट्स आर फेसिंग इश्यूज लायक टू ट्रॅवल ओनली. आतां भुरगे जर कॉलेजीन वचपाना कॉलेज कशी चलतली. सो मेन इश्यू इज तालुकांनी सगळ्या आमकां बस जाय. आमी कितलेशे वर्सां जाले हेच्या खातीर ह्या इश्यूज झगडटात. आमचो मेजरली इश्यू जो आशिल्लो तो रिइवॅल्युएशनाचो. सो रिइवॅल्युएशन हो जो एक कॉन्सेप्ट आसा, इट इज बेजिकली एज अ एड टू स्टुडंट्स जे पेपर आन्सर करता तांकां एक सॅटिस्फॅक्टरी जे हे मेळना, मार्क्स मेळना, वेर दे फील दॅट दे हॅव रिटन समथींग वीच रिक्वायर्स मोर मार्क्स, दे हॅड दॅट ऑपॉर्च्युनिटी टू पुट अप पेपर फॉर रिइवॅल्युएशन. जंय तांकां इफ दे रियली डिजर्व दॅट मार्क्स तांकां तो मार्क्स वाडून येतालो. But in the past few years, the government and university have totally scrapped this provision and they have brought something called as re-verification. Re-verificationan basically इतलें जातालें की फर्स्ट पेपराक तुका जे मार्क्स दिला, जर एक 40 मार्क्स दिला, तो रिइवॅल्युएटर येतालो आनी ते 40 मार्क्स परत काउंट करतालो, टोटल सारको 40 जाल्यार पळयतालो, पेपर परत कोण करेक्ट करनालो, परत कोण चॅक करनालो. आतां तो प्रोविजन आमकां जाय बिकॉज भुरगे हार्डली 1 मार्क 2 मार्क इन मेनी कॉलेजीस जंय सिलेबस खूब टफ आसता, 1 मार्क 2 मार्कान तांकां बॅक पडटा आनी बॅक सोडोवपाक तांकां खूब त्रास जाता फुडें. सो सेम इश्यू घेवन आमी लास्ट 2 वर्सां हांव पर्सनली फ्रॉम कार्य लॉ कॉलेज, हांव GS कार्य लॉ कॉलेजीचो हांवें पर्सनली मेमोरेंडम घातिल्लें टू चीफ मिनिस्टर, इवन द गव्हर्नर एज वेल. बट तेजेर कांय जावं नाशिल्लें. ते करता करता म्हणलें कांयच करूं ना. आतांचो गव्हर्मेंट म्हणटा की इश्यूज हॅड टू बी रेज्ड इन ऑन अ परफेक्ट प्लॅटफॉर्म, सॅटिस्फॅक्टरी प्लॅटफॉर्म. आतां एसेंब्ली इज द बेस्ट प्लॅटफॉर्म बिकॉज सगळे डिपार्टमेंटाचे लोक आसता आनी आमचे जे इश्यूज आसा इट इज डायवर्स इन ऑल. कोणालो ट्रान्सपोर्ट आसा, कोणालो स्पोर्ट्सान आसा, कोणालो एड्युकेशनान आसा. सो सरान आमचे सगळे इश्यूज एसेंब्लीन काडून आमकां वी एक्सपेक्ट दॅट द गव्हर्मेंट एंड युनिव्हर्सिटी वर्क अप ऑन दीट अँड गिव अस सम रिलीफ इन द पर्टिक्युलर इश्यूज दॅट वी आर फेसिंग. म्हळ्यार जे तांणी एक सारांश दिला, दे हॅव समरायज देअर इश्यूज. आनी इश्यूज कितें दिसता की भुरगो जितले त्रास घेवन शिकता त्या भुरग्याक न्याय मेळपाक जाय की आपल्यान पेपर बरयल्लो तितले ताका मार्क मेळूंक जाय. अशें धरया की ताजो एक प्रश्न चॅकूच केलो ना जाल्यार जो चॅक करूंक डेप्यूट जाल्लो म्हळ्यार जो टिचर, जो एग्जामिनर आहा, ताका एकावंटेबल कसो धरप? सिस्टम हॅज टू ऑल्सो हॅव हिम एकावंटेबल न्ही. इफ द स्टुडंट इज एकावंटेबल फॉर गुड एज्युकेशन, टेक्स हार्ड वर्क and has to pass an exam. If he has written a paper and if you have not checked it up only, re-evaluation काढप कित्याक? So why are you denying an opportunity to the student to get justice? If I feel I have answered my paper well, I have to be given justice. ते काढून फक्त अरिथमेटिक एडिशन करप आनी व्हेरिफिकेशन करप हें करपाक सरकार नाका आमकां. सो सरकार डायरेक्ट स्टुडंट कम्युनिटीक टार्गेट करता. आनीक हे नेक्स्ट म्हणटा ते जातले म्हणटा ते पेपर फुटपाक लागतले. जे रेस्ट ऑफ इंडिया सगळ्या कडेन जे जाल्या की पेपर लीक जातात आनी एक माफिया आहा रुलींग पार्टीक एटॅच्ड, तें गोंयांत सुरवात जातलें. कित्याक आनी ऑप्शन ना. अरे बरे भशेन शिकून जर आन्सर केलो आनी प्रोफेसरान तो पेपरूच चॅक केलो ना, ते प्रोफेसराक वो ते एग्जामिनराक टॅक्स पनीश करपाक प्रोविजनूच ना. सो वेर इज द अकाउंटेबिलिटी ऑन द अदर सायड? Accountability has to be balanced on both sides. So I will take this up on a priority, first thing, and all other demands which they have given will be taken up during education. म्हणजे स्टुडंटांक तांकां जस्टीस मेळना अशें दिसता. 100%. स्टुडंटांक आतां लोकांक घडसापयल कशें करूंक सोदतात तशें भुरग्यांकूय घडसापयल करूंक सोदतात. हे पळय युनिफॉर्म घालना पळय, हो पळय, हो आतां भुरगो युनिफॉर्म घालपाचो कितलीं वर्सां जाता तुका? पळय मरे खाड बीड आयला म्हणटा आतां युनिफॉर्म घालपाचो. आमकां खाड नासतना आमी युनिफॉर्म घालून आसले. हें म्हाका कळना कितें तें. भुरग्यांक सगल्यांक ओबे कर, सारके लायनीन उबे रावा, सगळे डिसिप्लीन भुरग्यांक घालतात. तुमकां डिसिप्लीन कोणें करप? सिस्टमाक डिसिप्लीन कोणें करप? हें सरकारान उत्तर दिवंक जाय. मुखेलमंत्री खंय तांकां सिंपथेटीक आशिल्लो अशें भृशांक सांगता की ताणें जेन्ना आयकलें ही वॉज सिंपथेटीक टू देयर इशू एंड सेड वी वील डू समथींग. सांगून 2 वर्सां जालीं. गव्हर्नर चेंज जालो, नवो आयलो, तर तांचो इशू थंयच आहा.
सो दीस इज जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. हे असेंब्ली काडटलो 100% पयल्याच दिसा काडटा.